आरोग्याची आमकां खुबशी गरज आसा, आरोग्य सेवेची आमकां खूब गरज आसा. केरीचं उदाहरण घेऊया. केरी पेडणे तालुक्यातल्या केरी गावात डॉक्टर ना. सायडीचो डॉक्टर येता, आमच्या आरोग्याचो डॉक्टर येता आणि तो दिसभराची सेवा येता. रातचो काय मांद्रे आमचे सकाळचे डॉक्टर नासतात. असे बारीक बारीक आमचे गाव असतात, त्या गावात पूर्ण 24 तास डॉक्टर अवेलेबल ना. म्हणून तर आम्ही सगळेजाण नेट धरून आमकां तुवें जी हॉस्पिटल आसा त्याची मागणी आमी नेट धरून करता. त्याचं कारण ट्रान्सपोर्टाचो प्रॉब्लेम आसा. सर आमच्या मांद्र्यात गेले म्हयनोभरात अशे घटना घडली की युवक आमचे गेले हार्ट एटॅकान. वेळेचेर ट्रिटमेंट मेळूंक ना. ते 45 मिनिट्स जे त्यांचो जो क्रुशियल आसता त्या टायमार तांकां ट्रिटमेंट मेळूंक ना असो आमचो दावो आसा. ताका लागून आमचे जीव गेले. आमचे जे म्हणणें आहा की जो सगळो श्रीमंतांतलो श्रीमंत मनीस ताका जे ट्रिटमेंट मेळटा ते गरीबांतले गरीब मनशांक तेहो ट्रिटमेंट मेळपाक जाय. आयज बारीक जर कोणाक खोकलो सुद्दां येयलो, शीक जालें, ते एक 200 रुपया 300 रुपया वाचोवपा खातीर ते अजील हॉस्पिटलान वयता नाल्यार बांबोळी वयता. थंय तुमी पयशे आसा जाल्यार सकाळी 8 गेल्यार तांकां सकाळी सांजची 4 सुद्दां जाता. सो बारीक जे दुयेंस आहा तेज्या खातीर ते तांकां थंय वयचें पडटा. फक्त 200-300 वखदां फ्री मेळटा ते वाचोवपाक आनी तेची गर्दी तुमी पयल्या कशी आसता. तेच जर ट्रिटमेंट गांवांत जालें, तेंच्या गांवांत जालें जाल्यार तेंची ती आख्खो दिसाचो पयलीं वचपाचें तेंचें टायम आसा, ट्रान्सपोर्ट आसा, ते सगळे वाचतले आनी तांकां ट्रिटमेंट थंयच मेळटलो. आनी जे गरजेचे लोक आसा तांकां ट्रिटमेंट अजील हॉस्पिटलान. आयज जे चड कोणाक गरज आहा तांकां लायनीक रावचो पडटा. तांकां ट्रिटमेंट मेळना बिकॉज ऑफ बारीक. मागीर आमी आयतारा रिक्वेस्ट करता पेडणेकरांक, हो आमचे थंय MBBS डॉक्टर आसतलो. आमी थंय सादे जे ट्रिटमेंट आसा ते सोडून दोळ्याचे ट्रिटमेंट सुद्दां आमी थंय हे करतले. दोळे तपासपाचे, नंबर तपासपाचे प्लस ब्लड टेस्ट तेजे प्रोविजन थंय दवरतले. चडांत चड लोकांनी तेजो फायदो घेवचो. आज कितें जालां, अशें समज केलें आमी गांवांत घेतले, फाल्यां तुमी पळयतले लास्ट टायम एक BJP सरकारान 100 पोस्ट येयले नर्सीचे. सो ताका तुमी पयशे पयले जाल्यार ताका एप्लिकेशन येयली 7 ते 8 हजार. सो उरलेली जे 7-8 हजार आसा तेंचें कितें फ्युचर गोंयांत? BJP सरकारा कडेन कितें पर्याय आहा हेजो? कांय ना. सो अशें जर क्लिनीक गांवांत येयले जाल्यार हेजो जे अनएम्प्लॉयमेंट आसा नर्सीस जावं डॉक्टर्स जावं बाकीचे हो प्रॉब्लम सॉल्व जावंक शकता. डॉक्टर कितले आसतले ते? एक डॉक्टर आसतलो MBBS. आतां आमचें म्हापशाय ओपन जाला. म्हापशांत गेल्या 3 दीस जाले ओपन जाले. पयल्या दिसा थिंगा 50 पेशंट येयले. ओपन जाले 5 सुमार, क्लोजींग जाले म्हणून 50 जाण पेशंट येयले. फ्री ऑफ कॉस्ट वखदां फ्री आसतले. MBBS डॉक्टर आसतलो, एक कंपाउंडर आसतलो आनी एक नर्सी आसतली. पेडणे तालुक्यात आमच्या घरांसून भायर सरपी खूब जाण आसतात, फक्त मोटरसायकली आनी स्कुटरीवाले आनी 4 व्हिलरवाले. तेतूंसून जी हाऊसवायफ आसतात, जाणटी मनशां जी चलोन वचपी आसतात, तेंचे कडेन साधन नासता. तांकां ते गाडयेची वाट पळोवची पडटा. हेल्था पर्यंत वचपा खातीर आजिलो हॉस्पिटला पर्यंत बांबोळे पर्यंत वचपाचें. आयची परिस्थिती तुमकां खबर आहा. बांबोळे वयतलो जाल्यार पयलीं 1 तास तरी वाटेक वयता. तेतूंसून नंबर काडटले केन्ना, ट्रिटमेंट घेतले केन्ना, घरा केन्ना येतले, हो टायमाचो प्रश्न आसा. आतां दुसरी गोश्ट आसा आजिलो हॉस्पिटलान सुद्दां सकाळच्यो गर्दी भरपूर आसता, लायनी लागलेल्यो आसतात. इवन आमचे गोंयकार आसतात, गोंयच्या भायले लोक खूब जाण आसता. गोंयच्या भायले लोक चड आसता, तेंची हे खूब ट्रिटमेंट हे चालू आसता. गोंयच्या भायले आमचे गोंयचो लोक जेन्ना कॅज्युअलिटीन वयता तेन्ना ट्रिटमेंट चालू जाता. हांव म्हाज्या चेड्याचो इन्सिडंट सांगता. चेड्याचो म्हाज्या हात फ्रॅक्चर जाल्लो. म्हणून आजिलोक रिफर केलें. डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाक गेलो. डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाक जेन्ना गेलो तेन्ना प्लास्टर घालपाचो प्रश्न येयलो. प्लास्टर घालच्या टायमार म्हाका डॉक्टर कितें सांगता, हे 3 प्लास्टर भायले घेवन या म्हण सांगता. हांवें म्हटलें डॉक्टर अशें कित्याक? ना म्हणून हे प्लास्टर म्हणून तितले बरे क्वॉलिटीचे ना. हे ऑलरेडी तेंच्यांनी रिफर केला, बरे क्वॉलिटीचे ना तितले. हे 3 प्लास्टर भायले घेवन यो.
इवन प्लास्टर घालता तेका हांवें विचारलें, अरे म्हटलें अशें कशें तुमी म्हटलें सरकाराक दाखोवन दिवं ना सरकारान सांगलां हेच प्लास्टर बरें आसा आनी तेच प्लास्टर घालपाचें. 3 प्लास्टर हांवें ते 150 रुपयाचो एक प्लास्टर म्हणून 3 प्लास्टर घेतले आनी 3 प्लास्टर आनी प्लस तेणी तेजेर आनी एक कवर म्हणून आपलो प्लास्टर घातलो. अशें मेळून 4 प्लास्टर त्या हातीक घातले. म्हाका एक सांगात, आमी सर्वसाधारण आमचो पेडण्याचो लोक जावं गरिबांतलो लोक आशेन वयता आजिलो हॉस्पिटलान ट्रिटमेंट घेतलो म्हणून. जर तर तांकां अशें विकते जर प्लास्टर घेवचे जाले जाल्यार प्रायवेटान गेल्लेले कितें वायट.